Proverbs chapter 18 verse 21. मरण आणि जीवित जिबेचे अधीन आसात. ती मोगान वापरतात, ती तिचे फळ खावंक पावतात. 1 Corinthians chapter 3 verse 16. तुम्ही देवाचे मंदिर आणि देवाचो आत्मो तुमचे ते बिडार करना सामोन तुम्ही नेणान. Psalm chapter 119 verse 68. तू बरो आणि बरें तें तू करताय, तुझे कायदे म्हाका शिकय. Psalm chapter 34 verse 8. सका आणि पळया, तरेस्पोर कितलो बरो, ताका शरण येता ती सुबागी. John chapter 1 verse 29. दुसऱ्या दिसा आपणा सृष्टी येतल्या जेजूक पळोवन सुवावन म्हळे, पळया देवाची शेळी, संसाराची पाप करता ती. John chapter 1 verse 49. नातानाएल ताका जाप दिवन म्हणालो, मेस्री तू देवाचो पूत. Psalm chapter 100 verse 5. कित्याक सरस्पोर बरो, ससनाक तकता तसो मोग, संततीच्या संतती पर्यंत ताचे विश्वासीपण. Psalm chapter 25 verse 8. तरस्पोर बरो आणि नितीवोन, पातक्यांक तो खरी वाट दाखयता. Psalm chapter 31 verse 19. केदे वर्तें तुझे बरेपण सरेस्परा, तुका येतेल्यांक ते राखून दवरताय, तुका शरणा येतेल्यांक ते फावो करताय, सगळ्या मनशाच्या दोळ्या मुखार. Zephaniah chapter 3 verse 17. तरेस्पोर तुझो देव तुझे मोदे आसा, जय दितलो जुसारी तो. Malachi chapter 3 verse 20. पूण तुमका म्हज्या नावाची बिराम धरतेल्यांक नितीचो सूर्य उदेतलो आणि ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली. एवकरिस्ताची असर्या नियाळच्या वेळार उसारची जेजूची 10 उतरां. John chapter 6 verse 35. जेसून तांकां सांगले, हांवसू तो जिवीत असो उंडो, म्हजे सृश्टी येता तो केदींच पुकेवचो ना, म्हाका सत म्हणटा तो केदींच ताणें वचो ना. John chapter 11 verse 40. जेसू तिका म्हणालो, तू सत मानशी जाल्यार देवाची महिमा देखतली म्हूण हांवें तुका सांगला न्हय. John chapter 8 verse 12. जेसू परत्यान तांचे लेगीत उलोवन म्हणालो, हांव संवसाराचो उजवाड, म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना, पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. John chapter 7 verse 37. परबेच्या निमाण्या आणि चड दाबाच्या दिसा जेजू उबे रावन व्हडल्या ताळ्यान म्हणालो, कोणी ताणेला जाल्यार तो म्हजी सृश्टी येव आणि पियेव. John chapter 14 verse 6. जेसून ताका जाप दिली, हांव सुवाड सत आनी जिवीत, म्हजे मारिफात गेल्ल्या शिवाय कोणायच्या बापा सरशी वचूंक जायना. John chapter 10 verse 11. हांव बोरो गवळी बकऱ्या पासत आपलो जीव दिता. Matthew chapter 14 verse 27. पूण तेच घडये जेजू तांचे लेगीत उलोवन म्हणालो, धैर्य घेया, हांव सुतो, भिये नाकात. John chapter 12 verse 46. हांव ह्या संवसाराक एक उजवाड कसो आयला, देखून म्हाका सत म्हणटालो, काळोखांत उरचो ना. John chapter 14 verse 27. समाधान तुमचे ते हांव दवन वेता, मुझे समाधान तुमकां दिता, संसार असले समाधान दिवंक शकना, तुम्ही कंतकटची सोडा, तुम्ही भियोंचे नाका. John chapter 14 verse 1. तुम्ही कळवळचे न्हय, देवाचेर विश्वास दवरा आणि मुझेरय विश्वास दवरा. जेजूच्या असर्याचो नियाळ. जेजू 4000 लोकांक जेवण वाडटा. मार्क chapter 8 verse 1 to 10. त्या दिसांनी आनी एक संदर्भार व्हड एक लोकांचो मळ एकठांय जालो आनी तांकां खावंक कांय ना जालें. तेदवा आपल्या शिसांक सृश्टी आपोवन जेजून तांचे लेगीत म्हळें, ह्या लोकांचे म्हाका सुरसुरे भोगतात. फाटल्या 3 दीस जावन म्हजे सांगाता ती रावल्यान आनी खावंक जेवंक तांचे लेगीत कांय ना. आनी आतां हांव तांकां उपाशी घरा धाडीन जाल्यार वेताना वाटेर ती तंग जातीत. तांचे मदली थोडी पयस जावन आयल्यान
ताका शिसांनी जाप दिली, हांगा ह्या एकसुरे सुवातेर तांकां उंडे आनी दोशी करूंक कोणाक साध्य जायत? तुमचे लागीं कितले उंडे आसात विचारे जेजू. 7 म्हणून ताणें जाप दिली. तितल्यार लोकांक धरणीर बसून ताणें फरमायले. उपरांत ते 7 उंडे घेवन ताणें अर्घा दिवन मोडले आनी तांकां वांटून आपल्या शिसा लागीं दिले. शिसांनी ते लोकांक वाडले. थोड्यो ल्हान मासल्योय तांचे लागीं आसल्यो. तांचेर ताणें आशिर्वाद घाल्या उपरांत त्योय लोकांक वांडूंक सांगले. ती सगळीं जेवली आनी दोशी जाले. खावन उरले कुडके आरावन काडटना 7 दाली भरली. जेवल्यो लोक सोडून 4,000 जायत. Psalm chapter 86 verse 5. सोम्या, तू दयाळ आनी बोगतूंक तयार. तुका उलो मारतल्यांचेर अपरमीत तुजो मोग. Isaiah chapter 53 verse 4. खरेच आमचे कष्ट ताणें भोगले, आमच्या दुखीचो भार ताणें घेतलो. क्यास्त भोगून आसलेलो, देवान मार्न दिवन सतयलेलो म्हूण आमी ताचे विशीं चिंतल्या. Isaiah chapter 53 verse 5. पूण आमच्या अपराधाक लागून ताका विधलो, आमच्या पातकाक लागून तो चिरडालो. ताचेर पडलेल्या केस्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी, ताच्या गाया वरवीं आमी बरी जाल्या. Psalm chapter 105 verse 7. तोच सोरेस्पोर आमचो देव, सगळ्या संवसारार ताची पदवी चलता. Psalm chapter 3 verse 3. पूण तू सोरेस्परा म्हजी ढाल, तूंच मुझे वैभव, तू मुजी तकली उबारून धरताय. Psalm chapter 70 verse 1. देवा म्हाका निवार, सोरेस्परा म्हाका कुमो करूंक तुर्त कर. Joshua chapter 1 verse 3. हांवें मोइसेक बसयल्ल्या प्रमाणे तुमी पाय दवरतात ती हर एक सुवात हांव तुमकां दितलो. John chapter 12 verse 46. हांव ह्या संवसाराक एक उजवाड कसो आयला, देखून म्हाका सत मानतालो काळोखांत उरचो ना.